डॅनियल बाप हे सध्या एन्क्रोचमेंट आसले ते सध्या क्लियर करप चालू आसा नेमकी कितें विशय अमनिदादाचो शेत आनी आमची पार्रा आरपोरा नागवा बॉर्डर बोर्डीकारांक आमच्या शेतांसून ह्या जाग्यार येवपाक वाट ना. वी हॅव टू कम टू आरपोरा नागवा आनी आरपोरा नागवा इगोर्जेच्या फाटल्यान आमचो सब स्टेशन जो जावन आसा हांगाच्यान आमकां एंट्रन्स हांगा मेवता आनी हो जावन आसा आमचो बांद. पयलींचो बांद आतां रस्तो तेंच्यांनी केल्लो हांगा कोण लोक रावतात आनी आमकां अमनिदादीन आमच्या नदरेक हाडले, पंचायतीच्या नदरेक हाडले की ह्या जाग्यार खुबशे इलिगॅलिटीज चालू आहा, स्पेशली ऑन द सायड ऑफ आरपोरा नागवा. आमकां सर्वे करपाक गेल्यार आमकां कळोन येयलें की एकटो दिवकर जो आरपोरचो ताणें हिंगा एक स्क्रॅपयार्ड सेटअप केल्लो. खूब वर्सां तो चलयतालो आनी ताका शोकॉज काडले इमिजिएटली. ताका सांगलें की हे तुमी स्क्रॅपयार्ड 7 दिसां भितर काडचे आनी 6 म्हयन्याचो आमी टायम दिलो ताका. तो येयल्लो पंचायतीन, वी गेव हिम टायम, एक पर्सनल हियरींग दवरून ताका टायम दिलो तुमी काडचे आनी कितें बिजनस सेटअप करपाक जाय आमी तुका आदार करतात, अमनिदाद तुमकां आदार करता अशेंय सांगलें. कित्याक आमी पोर्रान स्क्रॅपयार्ड अलाव करिना आनी आयज पोर्रान एकूय स्क्रॅपयार्ड ना आमच्या पोर्रा गांवांत. खुशालकाय भोगता आयज जो लास्ट आशिल्लो ते आमी काडून आयज तेजो डिमॉलिशन केल्लो आसा. वी वील क्लियर दीस सायट बाय द एंड ऑफ दीस डे. GWMCसून आमकां आदार मेळिल्लो आसा. सगळे जितले स्क्रॅप ते जावं कोच्यो, ते जावं दुसरे अनवॉन्टेड आयटम्स, कार्डबोर्ड्स, पत्रे, हे सगळे ते सिस्टमॅटिकली सेग्रिगेट करून डिस्पोज ऑफ करतले. हांव सगळ्याक खास करून आमचो एटर्नी बेनेडिक्ट बाब आनी ताजी आख्खी कम्युनिटीची टीम जे प्रोएक्टीव जावन आसा. आमी पोर्रान शेतां पुरपाक दिना. वी डू नॉट अलाव इलिगल लँड फिलिंग सिन्स द स्टार्ट. आमी जेन्नाच्यान निवडून येयल्ले आसा वी डू नॉट अलाव इलिगल लँड फिलिंग. वी चालू आमी वचोन बंद करतात. दीस इज एक्चुअली द वर्क ऑफ TCP डिपार्टमेंट, कलेक्टर्स ऑफिस आनी दुसरे जे डिपार्टमेंट आहा तांकां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आनी तांकां पावर्स दिल्ले आसा. तेंचे एक्टान बरयल्लें आसा की फायन घालूंक शकतात ते. तेंचे एक्टान बरयल्लें आसा की लेटर घालून डायरेक्ट कोण आमचो हुएवर इज द पर्सन हू हॅज कमिटेड द एक्ट ताका विदीन 7 days टायम, विदीन 1 month टायम लँड परत पयलीं आशिल्लो पळय शेत आशिल्लो परत रिस्टोर करपाक तांकां ऑथॉरिटी जावन आसा. ते पंचायत राज एक्टा प्रमाणे आमचे कडेन ना अनफॉर्च्युनेटली. तरी आमी कम्युनिदादाचो साथ घेवन, आमचे सगळे गांवकाराचो साथ घेवन आमी स्वता वचोन ग्रावंडाचेर ते करतात. कारण खंय तरी एडमिनिस्ट्रेटीव लॅप्स जाल्ली आसा अशें आमकां दिसता. आनी स्वता पंचायत जेन्ना कंप्लेनंट जाता, पंचायतीन आमच्या आयज एक डेटाबेज आसा वेर वी आर शोकेसिंग मल्टिपल केसीस ऑफ इलिगल लँड फिलिंग वीच हॅव टेकन प्लेस. आमी स्वता वचोन तांकां नोटिशी दिल्ले आसा आमच्या वाटेनसून आनी आमी स्वता तांकां सांगलेलें आसा की ते तुमी परत रिस्टोर करचे. सो खंय तरी एडमिनिस्ट्रेटीव वायज स्ट्रिक्टनस येवपाची गरज आसा. आनी दर एक डिपार्टमेंट, ते जावं TCP, ते जावं कलेक्टर्स ऑफिस, ते जावं मामलेदार्स ऑफिस, त्यांच्यांनी स्वता इनिशिएटीव घेवन जेन्ना पंचायत फुडें सरता हे सगळे इलिगॅलिटीज आमच्या गांवांसून भायर काडपाक आनी गांव बरो उरपाक, आमचे गांवचे दोंगर, आमची गांवची शेतां जेन्ना आमी राखपाक फुडें सरता तांच्यांनी आमचो साथ दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता.
आनी आमचो कोन्निदा धट्टणी सदांच ताजी आख्खी कमिटी ताजी आख्खी टीम दे आर ऑलवेज प्रोएक्टीव इन मेकिंग शुअर तुमी पळोवंक शकता आमची पोर्राची शेतां जी जावन आसा सदांच ग्रीन आसता आनी आमचे खुबशे शेतकार भाव आनी भयण दर एका वर्सा शेतान देंवन ते शेत रोयतात आनी स्वताच्या पोटार खंय तरी एक आदार मेळचो म्हणून ते आयज मेरेन हो ट्रेडिशनल जो ऑक्युपेशन आहा गोंयचो फार्मींग हातूंत ते सारके प्रोएक्टीव जावन आसा म्हणून आमकां खुशालकाय भोगता आमकांय उमेद जाता जेन्ना ते देंवतात आनी तांकां जाता ते भाशेन आदार करपाचो आमचो सदांच प्रयत्न आसतलो.